नमस्कार आणि होकार तुम्ही पळयता प्रायम. शेनवारा ईदच्या निमतान सुटी आशिल्ल्या कारणान म्हापसाच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सिनियर डॉक्टर्सची गैरहजेरी असल्या कारणान हॉस्पिटलान जालो बोवाळ. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण कॅज्युअलिटी वॉर्डान ज्युनियर कन्सल्टंट्स वॉर्ड मॅनेज करताले. सकाळी सावन व्हड प्रमाणात दुयेंती वराची वरां वाट पळयत आशिल्ल्याचे दिश्टी पडून आयले. म्हापसाचो काँग्रेसचो मुखेली विजय भिके आणि शिवसेनाचो मुखेली जितेश कामत हांच्यांनी ह्या परिस्थितीचेर हुस्को उक्तायला. पळोवया पुराय बातमी. नमाज पडून निघतो घराकडे पावलो. म्हाका फोन येयलो की एक्सिडेंट जाला म्हणून म्हाज्या भाच्याचो. झप करून हांगा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान पावलो. पावतकूच सोमते भितर पयलो म्हणटकीर हांगा लायनी खूब लोकांचे. लायनी पळोवन म्हाका ते बरें दिसूंक ना म्हाका. मागीर सोमते हांवें म्हणलें विजयाक म्हणलें भाई म्हणलें हांगा खूब लायनी जमल्या मरे म्हणलें. आनी साद्या मनशांक भितर रोखडे झप करून सोडिनात भितर. मागीर ते कोण कितें म्हाका तेंचे त्रास पळोवपाक जावना म्हाका. म्हणून म्हणलें कित्याक हेच्या खातीर कितें तरी सुविधा करपाक जाय. वरां एक वर अर्द वर थंय लोक बसलेले आसा ते तळमळटा ते म्हाका पळोवपाक जावना. अशें दशा जावपाक जायना इतलेंच म्हाका सांगपाचें. जे नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आहा म्हाका दिसता नॉर्थांतले फूल पेशंट आनी स्पेशली बार्देजांतले चड येतात. पूण हांगा जी फेसिलिटी मेळपाक जाय जो सरकार म्हणटा की फेसिलिटी मेळपाक जाय लोकांचे ट्रिटमेंट जावपाक जाय खुबशी अशी फेसिलिटी म्हाका दिसता बेजीक फेसिलिटी नासत. आयज आमी पळयता की जसो क्लायमेट मातसो चेंजीस जाला लोकांचे प्रेशर वाडला पेशंट डावन जाला वॉमिटींग आसा भुरगे जाणटे सगळ्यांचे हें जाला. पण आयज जे डॉक्टरांनी समजूंक जाय की म्हाका दिसता क्लायमेट जेन्ना चेंजीस जाता जशें आमी पावस जाल्या उपरांत थंडी हे बी वाडटा जोर येता तेन्ना हांगा फेसिलिटी दिवपाक जाय ती दिना. आयज सुटी आसा सुटी आसून तेंच्यांनी चिंतूंक जाय की क्लायमेट आनी इमर्जन्सी तरी डॉक्टर अवेलेबल जाय. आतां आमकां आयकूंक येयला की कन्सल्टंट डॉक्टर येयले हांगा. कन्सल्टंट म्हणजे ऑन द कॉल डॉक्टर येयल्या. आतां ऑन द कॉल येयल्या हांगा केसीस एकूच ना. हांगा केसीस आहा एक्सिडेंटल केसीस आहा एकट्याची डेथूय जाल्लेली आसा प्रेशरान मागीर थोड्यांचे वॉमिटींग आसा. सो डिफरंट डॉक्टर्स हांगा अवेलेबल आसूंक जाय नाल्यार तुमी ऑन कॉल हाडपाक जाय. आतां तुमी जे ऑन कॉल डॉक्टर आहा पळय म्हाका चडशे ज्युनियर डॉक्टर घेवन येयल्या. जेन्ना आमी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणटा आनी हेल्थ सेक्टर म्हणटा हेल्थान अशें चलता पण डिस्ट्रिक्ट जेन्ना नॉर्थ गोवाचें म्हणटा तेन्ना फूल फेसिलिटी जाय. आतां पळोवंक गेल्यार एकट्याक स्कॅनिंग करपाक जालें स्कॅनिंग मशीन अजून चलना कळ्ळें. 5 वर्सां पयलीं ते स्कॅनिंग मशीन काडलें तें मोडलां. आतां ताका वॉरंटी आहली कोणा कडल्यान तुमी स्पॉन्सरशीप हाडलें तें खबर ना. आतां आयकूंक येयला की आनी फुडल्या म्हयन्यान आमी हें स्कॅनिंग मशीन CSRच्या माध्यमांतून येवपाचें आहा म्हणून. त्याच्या उपरांत कितले मोडटले केन्ना मोडटले तें खबर ना. हे मशिनी मोडटात कित्याक की पेशंट आमचे आसात पळय तांकां खंय तरी ते एक तरी ते GMCन धाडटात. GMCन 8, 10, 15 दीस लागतात. मागीर ते कितें करता म्हाज्या कोणाक तरी वर ते म्हणटा कितें बाबा इमर्जन्सी आहा मागीर प्रायवेटान वयता. प्रायवेटान लोकांक 12-15 हजार रुपया खर्च करचो पडटा. म्हणजे हे बॉल्सां भरपाची कोणाची प्रायवेटाची भरपाची तयारी जाल्या. आनी तुमी फेसिलिटी बेजीक तुमच्या कडेन ना जाल्यार कित्याक जाय हॉस्पिटल बंद करा तें हॉस्पिटल. फाटल्या दिसान आमी थंयसर सुप्रिटेंडंटाक मेळ्ळे तेणी सांगलेलें की अशे अशे इशू आहा म्हणून करता म्हणून. मॉर्ग तुमचे सारके जाला ना तुमचे टॉयलेट फेसिलिटी सारके ना. बेजीक आतां म्हाका दिसता एक पेशंट आहा पळय तो 1.5 वरां रावला थंयसर 1.5 वरां रावला. म्हणजे तुमी इमर्जन्सी फाल्यां समज कितें तरी रोगराई जाली जाल्यार तुमच्या कडेन आपतकालीन कांय ना न्हू. बेजीक तुमच्या कडेन कांय ना. नाल्यार म्हाका दिसता अशें जेन्ना जाता तेन्ना हेल्थ सेंटर तरी तुमी ओपन करून दवरा त्या दिसा हॉलिडे दिसा. जाल्यार आतां हॉलिडे आहा म्हणून डॉक्टर घरा न्हिदतलो आनी डॉक्टराची ड्युटी न्हू परत इमर्जन्सी आल्यार येवपाक जायना. सो तुमी तुमच्या कडेन बॅकअप कित्याक काय म्हणटा जेन्ना हेल्थाक हे बॅकअप आसपाक जाय जाल्यार अशी परिस्थिती येयली जेन्ना 100 पेशंट येयले जाल्यार दुसरो डॉक्टर थंय एटेंड जातलो काय ना जाल्यार दुसरी टीम जातली काय ना. आतां प्रायवेट नर्सींग कितले आहा तांकां तुमी आपोवंक शकता हांगा ते करूं शकता. पण कांय ना तुमी फक्त पेपरार हे करतात इव्हेंट तुमचे करतात आनी फक्त लोकांनी दाखयतात. तुमचे इव्हेंटाक पयशे कितले म्हणल्यार आयज आमी एसेंब्लीन पळयला तुमी इव्हेंटाक
700-800 करोड तुमच्या इव्हेंटाक म्हणला, तेच पयशे जर असे लोकांची फेसिलिटी दिता जाल्यार बरें जावपाचें. लोकांचे पयशे लोकांक पावूंक जाय, लोक टॅक्स भरता. सो म्हाजी मागणी आसा की हेचेर जे तुमी हे घ्या, नाल्यार म्हाका दिसता हांगा आमकां एक आंदोलन करचें पडटलें हेका लागून, हेल्था लागून. कारण आयज आमी पळयता की हेल्थाचें सॅक्टर आहा पळय तें खंय तरी गोंयांत डावन जाल्लें आसा. लोकांची परिस्थिती हॉस्पिटलां घातली म्हणून जायना, लोकांक पेशंटांक हॉस्पिटलां घालून तेंचे हेल्थ बरें आसूंक जाय आनी ते घरा बरें जावंक जाय, तशी फेसिलिटी आयज दिवपाची गरज आसा. तुम्ही आतां भितर आमी आतां नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पेडे म्हापसा हांगा आयिल्ले आसा. म्हजे बाब भिके आसा, बाब सिकंदर आसा. आमकां कॉल आयलो सकाळी की हांगा खूब गर्दी जाल्या म्हणून ती गर्दी कित्या खातीर हें पळोवपाक आमी हांगा आयिल्ले. हांगा पळयत जाल्यार आतां हे बोर्ड पळय हांगा बरयला आपतकालीन विभाग, म्हणजे तांणी वयर बरयला कितें 24/7 इमर्जन्सी सर्वीस म्हणून. आतां जर 24/7 इमर्जन्सी सर्वीस हे कित्याक बरयला, कारण एसेन्शियल सर्विसान हे पडटा, मेडिकल फेसिलिटी स्पेशली हॉस्पिटल, मागीर फायर, ह्यो ज्यो अशा तरेच्यो आसा ते एसेन्शियल सर्विसान पडटा. आनी एसेन्शियल सर्वीस म्हणजे गरज आशिल्ली सर्वीस. हांगा जे लोक आयले आज 1.5 वरां ते उबे आसा. आनी इमर्जन्सी म्हणजे कितें, कोणी इमर्जन्सीन केन्ना येता, जेन्ना ताका क्विक मेडिकल हे जाय पडटा पळय फेसिलिटी, किंवा कितें म्हणटा ताजें क्विक मेडिकल एटेन्शन जाय पडटा पळय, तेन्ना ते हांगा येता. जर तांकां 1.5-2 वरां उबे रावचें पडलें जाल्यार कोणाचो जीवूय वचूंक शकता. कारण जाका इमर्जन्सी सर्विसीस जाय आनी तांकां जर ताबडतोब मेळना, काय समज एड मेळना जाल्यार ताजें बरें वायट जावंक शकता. हांगा आमी पयले रेबिसाचें बी खूब जाण इंजेक्शन घेवंक आयल्या. तर रेबिसाचें इंजेक्शन जर घेवंक आयल्या 2-2 वरां तुमी दवरतले, मागीर ती जी भितर कितें संक्राणू किंवा व्हायरस म्हणटा पळय तो भितर आंगान ताच्या वचूंक शकता न्ही 1.5 वरान 2 वरान. आनी ताज्या खातीर हांगा एक सिनियर डॉक्टर आसप गरजेचो आसता. जर आज सुटी आसा, आज ईद आसा, सो ईदा निमित्त मे बी कोणें सुटी घेतली आसतली, पूण ताका सबस्टिट्यूट जाय, ना जाल्यार ते इमर्जन्सी सर्विसाचो कितें उपयोग काय हांव म्हणटा. आनी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जे आसा ते अख्ख्या डिस्ट्रिक्टाक लागता. म्हणजे आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे हाज्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीक हे लागता. त्या भायर अंडर रायट टू हेल्थ हाज्या अंडर जे महाराष्ट्राचो काही भाग येता, सावंतवाडी म्हणजे सिंधुदुर्ग जिल्हा, पूर्ण जिल्हा, थंय बरें हॉस्पिटल नाशिल्ल्या कारणान थंयचे जे पेशंट आसा ते हांगा येता. आनी म्हाका फक्त तांणी सांगला थंय, आनी हांगचेय लोक सांगता की हांगा येता स्कॅनिंगाक आनी कित्या खातीर ते तांकां जीएमसीन वच म्हणटा. केन्ना केन्ना असो विशय आसता की जर ताका ताबडतोब एटेंड करून जाल्यार त्या मनशाची मृत्यू जावंक शकता. पूण तशा कंडिशनांनी भीत लोकांनी जीएमसीन व्हेल्ले आसा. आनी हांव इतलेंच, ही अतिशक्ती न्ही, म्हाका खबर आसा की वाटेन थोडे जाण गेले हाज्या खातीर, कित्याक ते येता एक टायम तांकां सारको इम्पॉर्टंट आसता. आनी आतां ते पुलाचें काम चल्लां, सो खूब जाण वता आसतना थंय दगावल्ले आसा, असो विशय आसा. हे जे हॉस्पिटल आसा म्हापशेचें, ते म्हापशेच्या आमदारा भशेनूच न्हिदला. कित्याक हांवें पळयलां हांगा एडमिनिस्ट्रेशन 0. हे आतांचीच गजाल न्ही, आमी 4 वर्सां जालीं हांगा सिटी स्कॅनिंग चालू ना. कितली 4 वर्सां जालीं की सिटी स्कॅन हांगा चालू ना. आतां बाब विजय भिकेन म्हणलां अशें फुडल्या म्हयन्यान ताच्या फुडल्या म्हयन्यान आतां इलेक्शन लागीं पावलां म्हणून म्हाका दिसता ते हांगा सिटी स्कॅन चालू करपाचें आसा. आनी तेय बी CSR बेसीस, म्हणजे तेय गव्हर्मेंटा कडेन पयशे ना तर सिटी स्कॅन घालपाक. हांगा इव्हेंट करपाक 800 कोटी आसा, पूण सिटी स्कॅन घालपाक गव्हर्मेंटा कडेन पयशे ना. आनी त्या भायर ही हॉस्पिटलां दळमळीत जाल्या, ही फक्त सामान्य लोकांक खातीर सोडून दिल्या. कारण जे VIPs आसा, जे मिनिस्टर आसा, ते ह्या हॉस्पिटलांत येवंक भिता. हाचें उदाहरण म्हणजे स्वता प्रमोद सावंत जो मुख्यमंत्री आसा, डॉक्टर प्रमोद सावंत स्वताची एंजिओप्लास्टी करपाक थंय रुबी हॉस्पिटल हांगा गेला, खंय ते आपल्या पुण्याक. आनी जो दोतोर ताका आयला तो अमेरिकेचो व्हिजिटींग डॉक्टर, ताणें ताचें ऑपरेशन केलां. आनी अशी परिस्थिती आसा की हांकां व्हिजिटींग डॉक्टर अमेरिकेच्यान हाडचे पडटा. आनी दुसऱ्या सायडीन आरोग्याचे उलयता आसतना तो डॉक्टर प्रमोद सावंत आसूं किंवा आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे आसूं, ह्या मोठी बातां मारता की आमी आरोग्य क्षेत्रार अशें खर्च केला, आरोग्य क्षेत्र इतलें बरें केलां, खंयचे ते सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल. मागीर तुमच्या सुपर स्पेशालिटी हॉस्पिटलाचेर जर तुमकां इतलो विश्वास आसा जाल्यार डॉक्टर प्रमोद सावंत थंय वचपाचें न्ही इलाजा खातीर, तो पुण्याक सो गेलो रुबी हॉस्पिटलान. सो हाजे वयल्यान कळटा की हे जे गव्हर्मेंट आसा ताका सुद्दां स्वताचें जें केलां तांकां पूर्ण खबर आसा, खात्री आसा की आमी हें जें केलां तातूंत लोक वाचूंक शकना, लोकांचो इलाज हांगा बऱ्या भशेन जावंक शकना. सो ही बात जी आसा ताणी बंद करची. आनी हांव मागता की
आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे कित्याक इतले करोडांनी फी लाखांनी फी कित्याक हांवें आयकलां कितें तरी मातशे रुबी हॉस्पिटलान आमचो आनी एक पेशंट आसा जे पयलींचे कायदा मंत्री सो तांचेर सुद्दां कितें 80 लाख 90 लाख खर्च आयलो खंय 4 दिसांक सारकें मरे सो अशा तरेचे ते इतलो खर्च अवाढव्य खर्च जो आसा तो थंय येता रुबी हॉस्पिटलान सो हे सामान्य मनशाक परवडपा सारकें न्ही सो सामान्य मनशा खातीर जर बरी हेल्थ फेसिलिटी जाय जाल्यार ती हीच हॉस्पिटलां सारकी करची पडटली ह्या हॉस्पिटलान सगळे जे इक्विपमेंट आसा ते सारके करचे पडटले आनी मातसो ते इव्हेंटाचेर खर्च थोडो 20%च कमी करत जाल्यार म्हाका दिसता डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल फूल विथ ऑल एमेनिटीज आनी ऑल एसेन्शियल सर्विसीस रेडी जातले अशें म्हाका दिसता. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.